India's leading institute for medical engineering and foundation preparation is now in Vasco, Ponda, and Mapsa. Fulfill your dreams of becoming a doctor or engineer with Aakash Byju's. Enroll for instant admission cum scholarship test. Admissions open. सेलान आमकां प्रपोजल दिल्लो की वन टायम सेटलमेंट. ताणें सांगलां की ते आमकां लँड सुमार 9000, 9010 कितें ते लँड आमी ते स्क्वेर मिटर ते लँड आमकां रिटर्न दितले, प्लस आमकां तेणी थोडे आमकां ते पयशे आसलेले दिवपाचे, जायते वर्सां पेंडींग इश्यू आसलेलो. आमी प्रपोज धाडला. आमी आयज मिटिंगेक तो डिस्कस केला, ते पयशांचो इश्यू. तर तो आमी आतां डिसिजन घेयला मिटिंगेक आनी तो आमी आतां तांकां धाडटले प्रपोजल. कितले पयशे वन टायम सेटलमेंट दिवपाक रेडी आहाय ते? ते आमकां उणें म्हणल्यार अशें करून 8 कोटी कितें. 8 कोटी वन टायम सेटलमेंट. तुमी अग्री केला तें आतां? ना, आमी अजून अग्री जाला. आमी तेजे पर्संटेज आसलेले, 18% आमी ताका लायताले. ते आमकां म्हणटा 12% लाय म्हणटा. इतले 97 to 2022 इतले ते पयशे बॅलन्स उरलेले, तेजे ते 12% लाय म्हणटा. ओल्ड गॅरेज आहा न्ही आमची, तेजो थिंगा एक आमी प्रोजेक्ट हाडलेलो पयलो की तेका एक पार्कींग आनी मागीर वयर कॉमर्शियल. आमी तो हें करून, पार्कींग हें करून आमी तो फूल कॉमर्शियल घेवपाक तो. फेरी घालपाचें बी कितें डिसायड जालां आयज? हय, सप्तकाचो आमकां सप्तक कमिटीन आमकां लेटर केलां की तेमी फेरी घालपाक आमकां परमिशन दिलां आनी आमी ती फेरी घालतले एक दोन तारखेर. आनी आमी स्टॉलाक, स्टॉल जे आहाय, फेरीचे स्टॉल आहाय, तांकां आमी पयलींची रेट दवरल्या, कित्याक 2 वर्सां कोवीड जालें आनी तेंकांय बिजनस नासलोलें.